म्हज्या भयणी भावांनो, आमच्या सगळ्या लागीं मोबायल आसा. मोबायलाचो वापर आमी कोत्ता आनी मोबायलाचेर जायतीं जाणां वॉट्सॅप वापरता आनी वॉट्सॅपाचेर 2 दिसाक सबा तरेचे स्टेटस घालतात. जावं गुड मॉर्निंग मॅसेज घालतात आनी कसले संदेश दितल्यो मॅसेजीस वॉट्सॅपाचो स्टेटस घालतात. एक तरणाटें आसलें आनी हे तरणाटें 2 दिसाक सकाळचें ज्या दिसाक तें रिडींग वाचप आसलेलें त्या वाचपांतली एक वोळ, देवाच्या उतराची वोळ आपलें स्टेटस घालतालें. जेन्ना हांव सकाळचो पळयतालो तेन्ना ह्या तरणाट्याचे 2 दिसाक स्टेटस पवित्र पुस्तकांतली वोळ पळोवन हांव त्या तरणाट्याक वळखतालो म्हणटूच ताची म्हाका तोखणाय करूंक दिसली, ताका एप्रिशिएट करूंक दिसलें. आनी हाका लागून हांवें त्या तरणाट्याक फोन केलो आनी ताका अशें म्हणलें, गूड, तूं बरें सकाळचें तुजे वॉट्सॅपार स्टेटस देवाच्या उतराची वोळ घालताय, एक बरी वस्त ती, आनी तूं बरें कोत्ताय. आनी तें म्हाका अशें म्हणूंक लागलें, फादर, हांव पयलें देवाचें उतर वाची नासलें, पूण एका दिसाक म्हज्या जिवितांत एक व्हड प्रस्न उप्रासलो. भिरांत म्हज्या जिवितांत आयली, सगळोच म्हज्या जिवितांत आकांत आसलो. कितें करचें तें म्हाका समजो नासलें, कोणाक सोचिवेचें, कोणाक सांगचें तेंवूय म्हाका गमो नासलें. पूण हांवें म्हज्या एका इश्टाचो स्टेटस पळयलो आनी त्या स्टेटसाचेर पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आसलीं आनी कोटेशन आसलें. हांवें तें वाचलें आनी थंय वाचून हांव थांबूंक ना. जें कोटेशन आसलें तें पवित्र पुस्तक घेतलें, उक्तें केलें आनी फुडें वाचलें. आनी जेन्ना हें देवाचें उतर हांव वाचतालें तेन्ना म्हणूंक लागली, जी म्हजे भितर भिरांत आयलोली ती भिरांत सोकास पयस जावंक लागली. जो म्हज्या जिवितांत आकांत आसलोलो, मन म्हजें उचामळ जाल्लें, काळीज म्हजें उचामळ जाल्लें, तें तोंड जावंक लागलें. आनी जो म्हज्या जिवितांत प्रस्न उप्रासलो त्या प्रस्नाक जाबाब कसो म्हाका मेवतलो म्हूण म्हाका एक खात्री मेवली, म्हाका वाट दिसती पडली. आनी फुडें म्हणूंक लागलें, हे देवाच्याच उतराच्या आदारान जे म्हज्या जिवितांत प्रस्न उप्रासलोलो तो हांवें सुटावो केलो. म्हज्या जिवितांत शांती आयली, खुशालकाय आयली. आनी 2 दिसाक सबा तरेचे प्रस्न म्हज्या जिवितांत उप्रासतात. दूख आसा, कोश्ट आसात, निराशीपण आसा, पूण हें देवाचें उतर म्हाका बळ दिता. हांवें देवाच्या उतराच्या मोगान पडलां आनी जें देवाच्या उतराचो मोग म्हाका मेवला, बरेंपण म्हाका मेवलां, तेंच हांव 2 दिसाक दुसऱ्याकूय दिवंक सोदतां. देखून हें देवाचें उतर वाचून जी वोळ म्हाका बरी लागता ती वोळ हांव म्हज्या वॉट्सॅपाचो स्टेटस घालतां. कित्याक जशे भाशेन म्हाका हें देवाचें उतर बऱ्याक पडलां आनी हांव देवाच्या उतराच्या मोगान पडलां, तशें हेंवूय देवाचें उतर कोणाकूय तरी बऱ्याक पडटलें आनी कोणूय तरी देवाच्या उतराच्या मोगान पडटलो. म्हजे भयण म्हणून आयचो विशय, सेवा धर्माचो विशय, देवाच्या उतराची गोडसाण चाखुया. आयच्या शिव वर्तमानांत आमी नदर मारुया. आयच्या शिव वर्तमानांत ती निमाणी वोळ आमकां नियाळूंक गरजेची जावन आसा. ती म्हणल्यार कित्याक लोक ताची उतरां आयकूंक भुल्ललो. लोक जेजूची उतरां आयकूंक भुल्ललो. कित्याक हो लोक जेजूची उतरां आयकूंक भुल्ललो काय? म्हजे भयण मानू, जेजूची उतरां तांकां पेकोवणी दिताली. जेजूची उतरां तांच्या जिवितांत शांती हाडटाली. जेजूची उतरां तांच्या जिवितांत पेकोवणी हाडटाली, बरेंपण हाडटाली. जे तांच्या जिवितांत दूख आसलें तें दूख पयस कोत्तालीं, बोगसोणें दितालीं, नवें जिवीत तांकां फावो कोत्तालीं. अधिकाऱ्यान तो उलयतालो आनी अधिकाऱ्यान तो सांगतालो आनी हें बरेंपण ताच्या उतरांतल्यान तांकां मेवतालें. देखून लोक कितें केल्लो, लोक ताच्या उतराक भुल्ललो. लोक ताच्या उतराक भुल्ललो. आनी दुबाबणे म्हजे भयण मानू, जाय त्या भावा भयणां लागीं विचारीत, जीं भावा भयणां देवाचें उतर वाचतात त्या देवाच्या उतराचो फळ आपल्या जिवितांत कसो मेवला, कशे तरेन तांकां शांती मेवल्या, खुशालकाय मेवलां, बरेंपण मेवलां, हें परगट्टात. आनी दुबाविणे हें देवाचें उतर आमच्या जिवितांत शांती हाडटा, पेकोवणी हाडटा,
बरेपण हाडटा, संतोष हाडटा. समज बीन म्हणून देवाच्या उतराची गोडसाण आमी कशे तरेन चाकुया काय. हाच्या पयल्या वाचपांत आमी नदर मारुया. प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप. थंयसर जुवांव आपल्या दर्शनांत कितें आपणाक दिश्टी पडलें वा दर्शनांत कितें घडलें तें सांगता. आनी कितें घडलें, एक स्वर्गांतल्यान ताळो ताचे लागीं उलयता आनी तो ताळो ताका अशें सांगता, वच आनी सोमदिराचेर आनी प्रितुमेचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातांत उक्तो कवळो आसा तो घे आनी तो काप. आनी जुवांव कितें कोत्ता, जो ताळो ताका सांगता ते ताळ्याचे तो आयकता आनी आयकता आनी दुताशी वेता आनी तो कवळो घेता आनी तो कितें कोत्ता, खाता. आनी काळो म्हणटोच ताका कितें लागता, गोड गोड लागता. आनी पोटांत गेलो म्हणटोच कितें जाता, आंबट आंबट जाता. आनी फुडें मागीर होच ताळो ताका म्हणटा, आतां तुवें वचूंक जाय आनी संदेश दिवंक जाय, संदेश परगटूंक जाय. म्हजे पळय हें आमच्यान अशे तरेन घेवंक जाता आमचे नियाळक. आनी तें म्हणल्यार हो ताळो देवाचो ताळो. जे कितें हो ताळो ताका सांगता, हो देव ताका कितें सांगता तो आयकता, तो आयकता, तो देवाचो संदेश आपलो कोत्ता आनी आपलो करून ताका मागीर सोंपें जाता हो देवाचो संदेश दुसऱ्यांक दिवंक. म्हजे बहीण मानू, देवाच्या उतराची गोडसाण आमी चाखतले जाल्यार देवाक आमी आयकूंक गरजेचें. आनी देव करीत भाशेन आपल्या उतरांतल्यान आमचे लागीं उलयता. सो हे दर दिसाक हें देवाचें उतर आमी वाचूंक गरजेचें, तें नियाळूंक गरजेचें. आनी इतलेंच न्हय, तें मागीर आमचे भितर आमी घेवंक गरजेचें आनी आमचे भितर घेवन तें आमी आमचें करूंक गरजेचें. देवाच्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत मारून हाडूंक गरजेचें. देव सांगता ते भाशेन आमचें जिवीत आमी जिवंक गरजेचें. आनी तेन्नाच हे देवाच्या उतराची गोडसाण आमी चाखूंक पावतले. आनी आमी देवाच्या उतराची गोडसाण चाखली म्हणटोच हीच देवाच्या उतराची गोडसाण आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. तर म्हजे भयण मानू, आमच्या सगल्याच्या घरांत पवित्र पुस्तक आसा. तर हें पवित्र पुस्तक वाचूंक वेळ काडुया. दुबाविणें पवित्र पुस्तक तेच करता तेन्ना आमी वाचता. पूण केरीत भाशेन आमच्या खासगी जिवितांत पर्सनल लायफ दर दिसाक आमी हें देवाचें उतर वाचुया. आनी एक बरो सुयेग मोगाचे भयण मानू, एक वेळ आमकां हें देवाचें उतर वाचूंक रातच्या वेळार न्हिदूंक बेचे पयलीं एक पेज आमी वाचली न्हू, आख्खें पवित्र पुस्तक कितें जातलें वाचून जातलें. थोड्या भावा भयणांनी हें आख्खें पवित्र पुस्तक वाचून काडलां. आनी थोडीं म्हणटात, आवय हें इतलें व्हडलें पुस्तक वाचूंक जातलें ना. वाचूंक जाता. दर दिसाक न्हिदूंक बेचे पयलीं हांवें जर एकूच पेज वाचली जाल्यार आख्खें पवित्र पुस्तक म्हणजे वाचून जातलें. दुसरे सुवातेर म्हजे भयण मानू, हे पवित्र पुस्तकाचें जेन्ना वाचता नियाळुया, ताची समजणी आमी घेवया. आनी ते नियाळूंक समजणी घेवंक आमकां जायते उपाय आसात. हे देवाच्या उतराचे सभार शिबिरां घडून येतात, त्या शिबिरांनी आमी वांटो घेवया. आनी हे भाशेन हे देवाचें उतर समजून घेवंक, ओळखून घेवंक तें आमी प्रयत्न करुया. तिसरी गरजेची वस्त म्हणटा ती म्हजे भयण मानू, थोड्योश्यो देवाच्या उतरांतल्यो वळयो आमी बायट करुया. आज न्हू थोड्या कुटुंबांनी भुरगीं आसात, तीं भुरगीं न्हू सामज देखून बायाड जाणात. थोडीं भुरगीं न्हू बरींच तांचे लागीं खंयची एक वळ विचारी वो खंयची एक पवित्र पुस्तकांतली वळ सांग म्हणल्यार बरी बायाड सांगतात. कोणाक लागून? आवय बापायक लागून. केन्ना शिकतात तीं घरांत तेसाचें मागणें कोत्ता तेन्ना थोडीं जीं सामच आसात तीं वाचतात. ह्या देवाच्या उतराची ही सोय कोण कोत्तात भुरग्यांक? आवय बापूय कोत्तात. सो हें आमच्या भुरग्यांक आमी शिकोवया आनी आमी शिकोवया. आनी निमाणे सुवातेर म्हजे भयण मानू, जेन्ना हें देवाचें उतर हांव वाचतलों, नियाळटलो आनी म्हजे भितर हांव घेतलो तेन्ना दुबाविणें तें म्हाका गोड लागतलें. पूण हांव म्हजे भितर घेवन तें म्हज्या जिवितांत हांव पाळूंक वावुरतलो तेन्ना म्हाजें कितें लागतलें? आमोट लागतलें. कित्याक आमोट लागतलें? कित्याक म्हज्या जिवितांत जे अस्कोते आसात, जे पातोक आसा, जे वायट संवयो आसात ते हांवें सोडून दिवच्यो पडटल्यो. म्हज्या जिवितांत तें आपणावूं, म्हज्या जिवितांत नवसोन्य हाडूंक पडटली. आनी जेन्ना हें देवाचें उतर वाचून नियाळूंक हांव म्हज्या जिवितांत तें भितर घेवंक
हांव म्हज्या जिवितांत हांव नवसोन्य हाडटलों तेन्ना देवाच्या उतराची गोडसाण हांव चाखूंक पावतलों. आनी एक पावटी म्हाका ही गोडसाण मेवली तर म्हाका सोंपें जातलें म्हज्या उतरांनी आनी कोरण्यांनी कितें करूं देवाच्या उतराची गोडसाण दुसऱ्यांक दिवं. म्हजो भयण म्हणून सान फ्रांसीस शावेर ताच्या जिविताचो नदर मारली जाल्यार तो आनीक इनास दे लोयला 12 वर्स शिकतना इनास दे लोयला जायतो वेळ पवित्र पुस्तक वाचतालो. सान फ्रांसीस ताका पळयतालो आनी हो इनास दे लोयला जी पवित्र पुस्तकांत उतरां मेवतात ती ताच्या कानार पोत्तून पोत्तून सादयतालो. आनी सवकास सवकास सान फ्रांसीस शावेराक देवाच्या उतराची गोडसाण लागता. वाचता तो आपल्या भितर घेता तो आपलें मन बदलता काळीज बदलता आनी देवाच्या उतराची गोडसाण तो चाखता आनीच देवाच्या उतराची गोडसाण परगटूंक तो वेता. तर म्हजे भयण मानू असलेंच आमच्या जण एकल्याची जिवीत जावंक आतां तोच जेजू उंड्याच्या रुपान ह्या आल्तार येतलो. ताचोच आदार ताचीच कृपा आमकां जण एकल्याक मागुया.